नमस्कार आणि येवकार हांव गौतमी आणि तुम्ही पळयता प्रायम टीव्ही गोवा। आज आमच्या बरोबर मिराकी बाय द सी हाचे हे आमचे कोंकणी फिल्म जावन आसा। ते कोंकणी फिल्माचे आमचे फूल हांगासर कास्ट एंड क्रू आसा, सो तांचे कडल्यान आयकून घेवया की समथिंग अबाउट दिस फिल्म। सो मिराकी बाय द सी हाजो मिनींग कितें आमकां पयलीं सांगूं शकता तुमी मातशें? मिराकी म्हणजे निस्वार्थी। निस्वार्थी हांगासर गोंय आसा आमी दर्याच्या तडेकूच आसा न्हू, त्या खातीर मारियसाचे हे फिल्म आसा ताका मिराकी बाय द सी अशें दवरला। इन ब्रीफ मातशें कितें सांगूं शकता अबाउट द फिल्म अशें? हे फिल्म आसा तेणे फाटल्या 25 वर्सांक 104 फेस्तां केली आसा। हय, पातोळेचे फेस्त, पणसाचे फेस्त, काजूचे फेस्त, आंब्याचे फेस्त, रांपोणकाराचे आनी वडेकाराचे फेस्त, पोदेरांचे फेस्त, झाडांचे फेस्त आनी एकवटाचे फेस्त। पयलीं ताणें सुरवात केली ती आपल्या गांवांत दिवाडे स्कॉलान गार्बेज मॅनेजमेंट, कंपोस्टींग तांकां शिकोवपाक आनी तांकां इंटरनेटाची फेसिलिटी दिवपाक। थंयसान इलेकी सांजवांक सगळेच कॉप मारता, पडटा, थोडे बुडोवन मरता, कॉप बंद करपाचे, सोरो नासतना सांजवांचे फेस्त करपाक। मागीर आमी पळयलें की सांजवांक पणस वांट्टा न्हू, ते आमी नेगेटीव आसा, अल्कोहॉल ना म्हणचे सुद्दां पणस आसा केले, मग पणसाचे फेस्त केले। आनी कसो कितें थॉट आयलो सर अशी हे मूवी करपाक? मूवी करपाची आयडिया इली डॉक्टर ग्वेंडोलिन अर्नेदासाक एक करपाक की इतलें बरें काम केलें आसा तेजें कांयच डॉक्युमेंटेशन ना, कोणाकूच आमच्या भायर आनी कोणाक खबर ना कशें कितें जालां तें। जाल्यार हे फेस्ताचे 104 फेस्तां करतात, हे लोकांक कळीत करपाक हे पिक्चर करपाची आयडिया येयली आनी ताणें एक बरो नामनेचो डायरेक्टराक हिमांशू सिंगाक कॉन्टॅक्ट केलो आनी हे पिक्चर तयार केलें। ओके सर, थँक्यू सो मच एंड ऑल द व्हेरी बेस्ट तुमकां हे मूवी बद्दल। थँक्यू। तुमच्या बरोबर आसा प्रकाश कामत सर, जे आमकां मिराकी ह्या शब्दाचो अर्थ कसो कितें आसा ते इन डिटेल सगळें सांगतले। हे फिल्म जे आसा ते फिल्माक मिराकी म्हणजे जो मनीस पूर्ण कंपॅशन आपले काळीज ओतून आनी विदावट एनी एक्सपेक्टेशन आपलो सुवार्थ न सादता जो मनीस कितें काम करता ताका मिराकी अशें हाणें म्हणटा। आमचो फेस्तकार मारियस फर्नांडीस ही फाटली 25 वर्सां आज ताणें 104 फेस्तां केल्या। ही फेस्तां करतना ताजें हें कंप्लीट डेडिकेशन, ताजें कंप्लीट कंपॅशन टुवर्ड्स मार्जिनलायज कम्युनिटीज, गोवाज ट्रेडिशन्स। गोंया आमची रीच परंपरा आसा, आमचे कडेन वेगळी गांवांनी खंय पणसाचें फेस्त म्हणून जाता, खंय आनीक आंब्याचें फेस्त म्हणून जाता, खंय आंब्याची सम्रादनां म्हणून जाता। वेगळे मोसम, वेगळे सिजन, तेन्ना वेगळ्यो गजाली जाता। हो मारियस तो फिरत आसता, तो वासपूस काडटा, खंय केव्स आसात, खंय पयलींच्यो कितें कितें मुर्ती आसा, खंय चर्चीचे कितें खुरीस आशिल्ले, ताजी हिस्ट्री काडटा, ताजी जॉग्राफी सोदता आनी मागीर येता आनी आमी ताज्या बरोबर जें काम करता। हांव डिजेबिलिटी ज्यांकां दिव्यांग म्हणटा तांचे खातीर हांव काम करता, ज्यांकां हात ना, पांय ना, दोळे ना अशे लोक आसा। हे लोकांक तांकां एक म्हणजे खंयी वतले जाल्यार एक्सेसिबिलिटी, प्रवेश सुलभता जाय। आतां हे कॉम्प्लेक्स आहा आयनॉक्स हाजो ESGचो, तो कंप्लीट एक्सेसिबल आसा, दोळे नाशिल्ल्या मनशाक सुद्दां येवपाक जाता। व्हिलचॅर आशिल्ल्या मनशाक येवपाक रॅम्प्स आसात, कळ्ळें, लिफ्टां आसा, 3 4 लिफ्ट्स केल्या वयर वचपाक। हे सगळें जालां हे लोकां खातीर। मारियस फर्नांडीस आतां हे सरकारी, तो एक व्यक्ती, एक इंडिविज्युअल, पूण तो तें फुडें सरून आपली टीम घेवन आनी कशी आमचे कडेन एक कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून आहा, तो ती पर्सनल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटा आनी आमकां म्हणटा आपले बरोबर येयात। आमी वेगळे स्कील आशिल्ले लोक, आमचे कडेन वेगळे स्कील, वेगळे कामां आशिल्ले लोक आमी ताका जॉयन करतात आनी आमी ताजे बरोबर ती कामां करता। म्हणटकर हे डिजेबल्ड लोक आसा पळय तांकां प्लॅटफॉर्म जाय, तांच्यो वस्तू करतात ते। एक आमचे कडेन रोतेसांव म्हणून गोंयांत
खुर्ची आहा पळय त्यो विणिल्ल्यो खुर्च्यो आसता ताका रोतेसांव म्हणटात. जाणटे लोक आसा ते करपी, ताका पोटाक आतां म्हाका खंय कोण मेळटलो आनी ते डिसेबल्ड, तो फेस्ताक तांकां बसयता, तांचे अशे नंबर घालता आनी फेसबुकाचेर चलयता. हांगा आमचो हेनरीक बाब म्हणून आसा, ताजो चलो इंटलेक्च्युअल डिसेबिलिटीचो आसा, हो वेगळ्यो वेगळ्यो ताका घेवन वस्तू करता, तो ताका फेस्ताक प्लॅटफॉर्म दिता फ्री. थंय येतात हे लोक आपल्यो वस्तू विकतात, तांकां जिवाक हें जाता, आमकां एक कोटरी आधार दिता. सेम बायलांचे वेगळे वेगळे गांवांत वतात, फेस्त करतात. मडकय जर फेस्त केलें, मडकयच्या बायलांच्या भुरग्यांक तो दुसऱ्या फेस्ताक आपयता म्युजीक वाजोवपाक, यंग भुरग्यांक. म्हणजे बार्टर पद्दतीन लोक एकामेकाच्या आपले खर्चान येतात आनी थंय आपले स्कील दाखयतात. कोण वाजोवपाक येता, कोण पेटी वाजयता, कोण संगीत, पयशे घेनात. सो आयच्या कमर्शियल जगाक जंय प्रत्येक गोश्टी मॉनिटायझेशन आसा, थंय हो एक मनीस एक सेल्फलेस टीम तयार करता आनी ही फेस्त करता. 104 जाली, अजून थांबूना, आनीक जावपाची आसा. 25 वर्सां हें डेडिकेशन आसा. आतां आमी आतां एम्पावरमेंट ऑफ डिसेबिलिटी म्हणटा तें हाजे कडेन पळोवंक मेळटा. तो जेन्ना फेस्त करपाक एक जर आरांबोल गेलो, नुस्तेकाराचें फेस्त म्हणून करता, तो आरांबोल वतकर म्हाका फोन करून सांगता, थंय मरे तुगेलें हें ना, डिसेबल्ड ना येवपाक, जाल्यार कितें करपाक जाय, अमकें करूं जाय, तांकां अमके तरेचे टॉयलेट जाय, आमी तांच्या फाटल्यान लागता, ते करून घेता. हाजे फाटल्यान कंपॅशन, हार्ट जाय, हाजे फाटल्यान डेडिकेशन, डिटर्मिनेशन हें जाय. आतां फाल्यां हे प्रोग्रामाक एक व्हिलचॅरांतलो आमचो गोंयांतलो लिडींग मनीस येतलो, व्हिलचॅरांतल्यान येतलो. एक दोळे नाशिल्लो रामा पार्सेकार म्हणून, तो आमचो केरी 70 विलेजींतलो, तो सांखळे कॉलेजीक काम करता, पूर्ण 100% विज्युअल इम्पेर्ड. तो हांगा येतलो हे आमचे रेड कार्पेटाक. दुसरो विशान नागवेकर, गॅझेटेड ऑफिसर आसा आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक, तो व्हिलचॅरां पूर्ण, तो उबो रावंक शकना, उबो रावल्यार क्रचीस घेता, तो हांगा रेड कार्पेटार तो हाडटा. हें मनाक कशें येता मनशाच्या, हे बरें आपोवया मरे कोणें आमगेर नट बी, तशें म्हणिना तो हे लोकांक आपयता. आमचे गोवा एम्पावरमेंट डिसेबिलिटीचे कमिशन आसा, एम्पावरमेंट कमिशन, ताजो सेक्रेटरी तहा हाजीक, पूर्ण विज्युअल इम्पेर्ड, तो फाल्यां येतलो हे रेड कार्पेटार. सो हें सगळें इन्क्लुजन म्हणटा, सर्वसमावेशक समाजाक हे सगळे घटकांक बरोबर घेवन वचून आमी काम करूं जाय, ताका सर्वसमावेशक समाज म्हणटात. तें इन्क्लुजन ताज्या फेस्तांनी दिसता. बायलो, ते बायलांक आमकां खूब कडेन अशें जाता, काही गोश्टी घडटा, बायलो म्हणटा म्हाका वचपा थंय भंय दिसता. ही फेस्तां 25 वर्सां बायलो खंयच्योय आपयल्यो त्यो सांगतल्यो तुका, आमकां सेफ आनी कॉन्फिडंट दिसता मारियेसाच्या फेस्तां. दीस इज द अचिवमेंट. सो तांकां बायलांक, मार्जिनलायज कम्युनिटींतल्या बायलां हाडप, तांकां तांचे कडच्यान तांकां सपोर्ट करप, तांकां स्टॉल घालपाक दिवप, आनी हें सगळें फ्री जाता काम. हें फाल्यां पळोवंक मेळटलें. गोंयचें दायज कितें, गोंयच्यो व्हडविको कितें, गोंयच्यो परंपरा कितें, पिडयेक दाखोवपाचें काम हे फिल्मांतल्यान फाल्यां जातलें. ओके सर, बट तुमी फाल्यां फिल्माचें स्क्रिनींग जाल्या उपरांत तुमचे एक्सपेक्टेशन्स कितें आसा फ्रॉम दी ऑडियन्स? ते आमच्या कडच्यान आमकां दिसता की लोकांनी हें समजून घेवपाची गरज आसा, खास करून गोंयांतल्या लोकांनी. गोंय आमचें टुडे इट हॅज बिकम अ सिटी स्टेट, अर्बन स्टेट. 60-65% गोंय अर्बनायज जालां. अर्बनायज जातकर एक प्रॉब्लेम कितें जाता, गांवांतल्यो ज्यो परंपरा आसा त्यो आमी विसरतात आनी ती फेस्तां ते सिलेब्रेशनां गांवांनीच उरतात आनी आमी धरता आमी जाले इंटरनॅशनल म्हणून. तातल्यान कितें जाता, आमच्यो बऱ्यो ज्यो गजाली परंपरेन आयल्या त्यो आमी विसरतात, त्यो फाटीं पडटात. हें फिल्म पळयतकर ती जाग येतली मनशांक. हें अशें आसा, अरे अमक्या गांवां अजून अमकें जाता, अशें येतलें. खंय मातयेचें फेस्त, खंय पणसाचें फेस्त, खंय आंब्याचें फेस्त, अशी फेस्त ताजी आसता. आनी थंय जेन्ना लोक पळयतले डिसेबल्ड लोक, अरे हो मरे हाका चलपा येना आनी हो तो सगळें चलता मरे, हो करता मरे, तांचे वस्तू पळयतले, तांचें काम पळयतले आनी लोक इन्स्पायर जाता. लोकांक कॉन्फिडन्स येता की आमी तांकां मदत करूं जाय म्हणून. एक मनीस कोणाचें लायफ टच करता, तें टच करून 10 जाण जेन्ना पळयतात तेन्ना तांकां दिसता आमी लायफ टच करूं जाय लोकांचें. हें फाल्यां लोकां मदीं घडटलें आनी घडचें अशें म्हाका दिसता.
थँक्यू सर, थँक्यू सो मच. तुम्ही तुमचं इतलं व्हॅल्युबल टाइम दिलं म्हणून तुमकां ऑल द व्हेरी बेस्ट तुमच्या फिल्मा खातीर मिराकी बाय द सी. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.